मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशे आहे तुम सगळी? आहे ना बरे? हांव आहा बरो. आणि आता इथं मेकॅनिका थिंगा सो सॉरी पार्ट्स घेयल्लो आणि तो फ्रेंड गाडी घेवन येयला दुसरी. हांव म्हजी गाडी घेवन वयतलो. म्हजी गाडी थिंगा दवरतले, म्हजी गाडी थिंगा दवरतले आणि आमी ती घेवन काणकोण वयतले. पंचायत ना तो बेश्टे हेजेर वयर उरल्यान हें जालो तो. ओके, आनी हेज केंसां तेल बी कांय घालूं ना हांवें, कित्याक केंस मारपा न्हू, सो मागीर ते माली तेंगे कातर बी लागना मागीर, सो तेका लागून. सो मागीर मेकॅनिका बगल गेले म्हणटरी तेन्ना मेळटा. ओके, आनी मेकॅनिका बगलसून येयले आमी. मेकॅनीक नाल्लो भायर सरलो, सो वार मातसो मार येयले काणकोण वयता आसतना. तुमी म्हणटली सद्दां भोंवत रावत म्हूण, कामां जाय न्ही, कितें करया, भोंवत रावपा पडटा. भोंवपाचें तें आसता म्हणल्यार पासून. सो काणकोण वयताय आतां आनी मागीर मेळटा. ओके, सो आतां ना चावडेरसून येयले, म्हणजे शॉपार गेल्ले मदें. शॉपार गेले तेन्ना थंय कितें मेळटा ना थिंगा कुरकुरे खंयचें. सो ल्हानपणी खाता न्हू, म्हगे फेवरेट ती. पूण आनी 2 ज्यूस घेयले आमी. आनी तो खावपा लागलो, पेट काडटा, राव म्हणलो तेका. हांगचो दाखय तुमकां थंय. थंय जेलोब्यो. सो जेलोबे म्हाका लायक, प्लसीक लायक. वयता तेन्ना हांव घेवन वयतलो. आनी आतां ते मेकॅनिका बगले, सो मेळटा तुमकां मागीर. ओके, आनी हो चोय ना तो म्हगेलो पावर विंडो ना, तेच बटन गेल्ले आनी तो रिप्लेस करपा आहलो. सो हो चोय वाडला मी काल गेले तेन्ना मडगांवसून. आनी एक ऑर्डरी गायलो, तो 10-12 दिसान येता म्हूण सांगता तेमी. सो एकू घेवन येयले आमी रिप्लेस करून. आनी हांव लास्ट टायम येयले तेन्ना हांवें स्पिकर घायल्ले आनी बुफरूय आहा गाडयां, सो आवाज चड जाता आनी मागीर कार डोर वायब्रेट जावपा लागले. सो हांवें डोर डॅम्पिंगान घेयल्लें, सो वायब्रेशन बी आहा तें मागीर उणी जाता तेजी, जायना वायब्रेट. आनी आतां येयलां केंस मारपाक. ओके, सो केंस मारता आतां जाय कितले जालीं, 1 वरस मायज जालें आसा केंसां म्हगेल्या. सो बाबान स्कायलनान म्हाका केंस धाकटे आसतना चोयलें ना. सो आतां तेगे रिएक्शनूय चोवपाक म्हाका, तो कितें करून हें करता रिएक्ट. सो हांव तुमकां मागीर दाखयता. ओके, सो कितें करून हें करता. आनी हेड मसाजूय दिवपाक म्हाका मातशें. सो हिंगा येयल्यार हांव घेता गोंयां हेड मसाज, बरी दिसता तकली. ओके, दिसता ना. तो हाडला ना, तो काय केंस हाडले भुरगे सारके आज ना हाड काडटा मातशें ब्लेड घालून मसाज करून हांवें मागीर आतां चेंज जाली, चेंज जातली ना मोगी मेळ्ळा मोगी. सो ती आमगे थिंगाय मेळटा ती स्वीट मेलन, बट ती डिफरंट आनी ही आमगे डिफरंट. सो बसोन आहलो न्हू.
सो ते म्हाका हें दिलें सो फस्ट खाता हांव आयजूच पयलीं हांव ना हें पयलीं म्हणल्यार खायला आतां हिंगसान लंडनसान येयल्या आतां खाता ओके मागीर मेळटा जेवणा भयणीन ग्रीन कडी केल्ली कोंकराची ओके आनी भाजिल्लें मागीर मेळटा तुमकां ओके आनी आतां हांव पावलो घरा कडेन सो आतां फ्लॉसी फोन करून घे स्कायलाना तेंगे रिएक्शन चोवपाचें म्हाका सो तो कितें कोन्न कोत्ता कित्याक केंसा लागून आनी तुमी कमेंट करून सांगा पयलीं पळय दिसतालो ओके आतां पळय दिसता ओके केंसा लूक ओके सो आतां हांव कोत्ता स्कायलाना तेंका फोन फ्लॉसी तेंकां आनी चोया कितें सांगता ती आनी हांवें हें स्क्रीन रेकॉर्डींग केल्लें सो म्हगे आवाज आयको येना फ्लॉसीलो येता ओके सो चोया तेगे रिएक्शन पळयतो फोटो फोटो आहा तो दाखयता तर तुगे तुगे पयलीं फोटो हाडटा रे ते दवरलो खंय राव आनी व्हडल्यान हेअर कट करून चोय म्हाका पयलीं हांव तेगे मोगान पळटा तेन्ना उगडा असेल म्हाका चोय मागीर चोय तेगे फोटो आहा राव रे आनी बॅकग्रावंड बीन चोय तुमी चोवपा शकताय चोय फाटल्याच्यान हो चोय बॅकग्रावंड सेम आनीक दाखयता तो बॅकग्रावंड ना सेम आहा बट तो ना फोटो स्टुडियो काडलो ते फोटो आहा सो तुमचे सजमशे एवरी बॅकग्रावंड सेम चोय तेगे फोटो आनी आतां आनी हे आतां चोय आनी हांव नको स्कायलान चोयन आनी कितें जाता तो फडकोत काय कोणा खबर सगळे फोटो धरलो आहाय वॉल्टरागे पयलींचे चोय माय गुडनेस वॉल्टर हेचे कितको हेल्थो पूण पूण मातशें हें केस कातून बरो दिसलो तूं तोंड बोल्ल्या भाशेन दिसलें मातशें डिफरंट दिसता पयलीं जेमलेस दिसतालो टायर्ड टायर्ड आयज बरो दिसता हिरो आयज कोण मेळ्ळी ताका स्कायलान लागे रिएक्शन तुमकां मागीर दाखयतलें सद्याक न्हिदलो आहा तो आनी हांवें टिवीचेर हें लायलेलें चोयलो आसता धाडलो आहा हांवें ताका क्लीप तेगे दोळे हात लायता नाका हात लायता आनी म्हाका ना फ्लॉसीन बाबागे व्हिडिओ धाडलो सो तो दाखयता तुमकां Papa, Papa, Mama, Mama. And who is coming now next? Dada, Who is it? Dada. You happy? What doing? सो फ्लॉसी उलयन जालें सो चोयला आसतना तुमी बाब न्हिदलो आहा मेळो ना उलोवपाक सो आतां वयता हेड मसाज करपाक सद्या आतां पावस जोण गेला पूण काळोख जायन येता परतून क्रिश्चन्सा काळोख जायन येयला आनी आतां जोण गेला पावस सो आतां वयता हेड मसाज करपाक बायकू घेवन वयता थिंगा लागीं तें व्हडलो केंस काडटलो थिंगा ओके
झाले मग मसाज करून आणि काना कित्याक लायले ना खबर सो काना लायले न्हय गा म्हाका पेन करता मागीर कान सो ताका लागून हांवें ते काना करूं लायले ना आनी आतां हांव वयता घरा आनी न्हांवता उदक मस्त आतां फ्रेश ओके मागीर मेळटा आनी हांव ना उदक बी न्हांवन येयलो सो चयता स्कायलान उठले जाल्यार आनी तांकां कॉल करता बरें जालें हांव वचोन येयलो तो पावस चलिल्लो चोय आमगे वयली उदक पडटा सो तेजेर कळटा आसता तांकां पावस बरो चडटा गो आनी हय बरें जालें हांव वचोन येयलो आनी केंस मातरी मातशी तकली मातशी लायट जाली अशी बरें दिसलें आनी उगोवपाचें टेंशन ना न्हू आनी केंस पडटाले बी चड कातूर तें बरें जालें चोवपाचें नेक्स्ट टायम केन्ना वाडोवपा तें हय आनी सांगलो न्ही तुमकां तें जॅल बी लायना काय म्हणून कित्याक म्हजो तो फ्रेंड आहा तो ते केंस बी आहले पयले बट आमना जॅल लायताले सो तें दोगांयशें येतालें जॅल पयलें सॉफ्ट मिडियम आनी हार्डूय येतालें पयलीं सॉफ्ट हाडलें मागीर मिडियम हाडलें बरें घटून नाय मागीर समतें हार्ड हाडलें आनी बंद लावप हाडलें बरें आनी मागीर तें जातरी मागीर हिमालया क्रीम येताली एक केंस हेअर क्रीम सो ती बी लावप सो केंस वचपा लागले तेन्ना तें हेका जातरी सो तेन्ना कळ्ळें म्हाका कळ्ळें पूण तांकांय सांगलो हांवें सो केंस वयताय रे सो स्टॉप करूं बट ते आयकोना ते लायताले पूण हांवें बंद केली हांव आमगे कोकोनट ऑयल लायतालो आमगे कोकोनट ऑयल म्हणल्यार आमगे मामी ना ते वयर हे नाल्ल आहाय चोय ते पयलीं माड आहलो ते आमगेले आनी सो मातशें घरा काम करता तेन्ना कातरूंक पडलें सो आतां आहाय म्हणटा आजून माड बट तेन्ना आमी ल्हान आसतना मामी बरा अशें करून खबरी बी घालताले सुकोवप वयर टॅरिसीचेर फोडटाले हिंगा आनी तेल काडून वताले आनी हय तेल काडून मागीर तें उजार करतालें तें तेल कोकोनट ऑयल सो घराकूय काडटालें आनी बरें जातालें सो तेंच तेल उजार करी आतां हांव थिंगाय बी वता तेल हें करता तेन्ना भायर वयता तेन्ना लंडन वयता तेन्ना सो हांव थिंगाय बी तें लायता सो आमकां आहा तें थिंगा ओके डॅडी येयला डॅडी न्हिदलो आहलो सो तेका मातशें दोन खबर मारता चोयता ओके आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी प्लसीन मॅसेज केलो म्हाका स्कायलान उठलो मो सो कॉल करता तेका आनी वॉलस्टर इस्कला गेलो आहा सो वॉलस्टर ना सो तेंगे रिएक्शन दाखयता तेन्ना मागीर आजचो ते स्कायलान दाखयता ओके Yeah, showing something for Dada. Hey, look. Okodu. Dada. That Dada is not Dada. Dada. Dada, what did hair? Where hair? Dada's hair where? Dada. That Dada, that Nana, no re. Nana. Dada. Where Dada? Dada, TV chera. Dada. Dada. Soina. Look, Dada, mare. आनी स्कायलान ना अडकलो म्हाका पूण फ्लॉसीन मातशें कन्फ्यूज केलें तेका डाडा न्हू म्हणटा ओके आनी नेटवर्क ना सारको ना आमगेलो घरा कडेन चलना वायफाय सो सिमा डेटा चलतालो बट तितले रेंज मेळना सीम कार्डाचे सो वायफाय आहा तो चलना रावटराचो ओके सो तितलें रेकॉर्ड केल्लें आनी केल्लें बट तें हें जाता लागीं लागून उलयताय आनी आतां वयता जेवपा या म्हणलें भायर हांव आनी ते फ्रेंड डॅडीन भयणी थिंगसान कितें हाडलेलें तेम दिलो तेका सो तो तें खातलो आनी भायर वयताय सो मागीर दाखयता तुमकां ओके आमकां आतां चंय जेवपा येयल्ले सो जेवपा या म्हणलें आनी चंय गेल्या खंय रे मेळ्ळें आमी टायगर पार्क उलयली तें आनी चंय पिझ्झा गेला हो फ्लेवर ना बरो लागता वॉटरमेलन आनी मिंट
आणि क्रॅनबेरी आणि तेण गेला बियर सो आनी ऑर्डर दिलो हा मागीर जेवणाची तें घालता म्हाका आनी हेचे चिकन चिली हाडला तें हाताय सो एक ऑर्डर येता थंय गेली मागीर दाखयता आनी हेचे लॅपी येयले आमगेल्यो 2 प्लेट लॅप सांगिल्ल्यो आनी तात्याय सांगिल्लें चिली पावडर आनी सॉल्ट मार बरें लागता तशें करून आनी हेचे स्क्वीड बटर घालीक येयला आमगेलें सो चयताय आनी आमगे टेस्ट बरो आहा पयर गेलो तेन्ना बरो नासलो सो आमगे बरें आहा टेस्ट पयर हांवें तें बिजी आहलें कितले धडे बडे करून दिला आसता आमकां सो तरी बरें नासलें तें बरें आहा ओके आतां आमगेलें स्टार्टर हांवें जालें मेस बी निवड मेन कोर्स हां तो सांगता आपूण मातशें दाखयता जे ते मागीर म्हणटा आपणा मातशें दाखयता म्हूण तो सामको दाखयता तांकां ओके आनी आमना जेवण ऑर्डर केलें सो येयलां आमगे जेवण दाखयता कितें ऑर्डर केलें सो म्हजो मोडसो आनी सालाड दिलें तेमी बरो व्हडलो मोडसो म्हणजे हाती येता सारको सोपा दिसता आनी प्रावन करी रायस आनी किंगफीश ओके सो आमकां तें एन्जॉय चयता टेस्ट कसो आसा आतां आमगे जेवण जालें ओके जेवण बरें आसलें तें म्हजें जेवण बरें आसलें बट ना हें रेस्टॉरंट टायगर किचन एंड बार मेन रोडाचेर हांव मुगे ब्लॉग ना हिंगा काबार करता तर मुगे ब्लॉग लायक जाल्यार प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय आनी समोर दाखय ओके बाय बाय